Ullasani, Sorvispurakvapada, Sogliamunchano, Deva Gayon Kura. Ullasani, Sorvispurakvapada, Sogliamunchano, Deva Gayon Kura. Seva kora, anudatachi bhakti kora, Sudgita gabun pito sora, Suntosaniya deva muka. Alleluia, alleluia, alleluia. Bapa ce ani puta ce ani povitrat mea ce navi. Amen. Am cea sumia Jesu Christa ci curpa, deva somu ani povitrat mea soicvur, tum ce sovehia su. Tum ce sovehia su. Mogal Baba Bunino. आमी संतोषान भरून आज आंकवार मारियेच्या जल्माची दबाजान परब संभ्रमता सायबीण मांचे देण्या उद्देशी आमकां सगळ्यांक जेजू फावो जालो जेजू क्या संवसारांत आमकां सोडवण मेळचे खातीर देवान मोगान आपली येवजण मांडली आनी जेजू सोडवणाराक आमकां मेळच्याक सायबीण मांयक जल्मांत हाडली आयज तिच्या जिविता पासत तिच्या देण्या पासत आमी देवाक वाखाणूया आनी सायबीण मांय आमचे मांयचो उगडास करून आमी आमच्या आवयांचो उगडास करतां सगळे आमच्या आवयां खातीरूय आमी देवाक दिनवासूया कित्याक आमच्या आवय उद्देशी आमी ह्या संवसारांत जल्माक आयल्या तर सगळीं आमी देवाक वाखाणूया देवाक दिन वासूया आनी सायबीण मांयचे भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांक जेजू जाव दिवपाचें जावंक ह्या मिसांत कृपा मागूया आनी जायते पावटी आमचें जिवीत देवाक मानवतलें जावंक ना हें ओळखून देवाच्यान एकामेकाचें बक्षण मागूंक तयार जावया सगळीं बाराबोर हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को क्रिस्ता काकलूत को सुमिया काकलूत को सुमिया काकलूत को
प्रार्थुया तुम्ही कितें मागूंक सोदतात तें सायबीण मांयचे विणवणेन देवा मुखार दवरचें. सुर्गींच्या बापा, आमच्या सोडबुडणाराक मनशा सोयम दिवचे खातीर ओगणीत जाणवायेन आनी मोगान बायगोन आंकवार मारेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्मान दीस व्हडा संतोशान आमी समरमतांव. तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बाबाडतान बरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभोट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. मिकीज प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळां मदें तूं भोव ल्हान, तोरी
इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो ओरंब न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जीं जल्मां हाडचीं आसा तीं जल्मां हाडी पोर्यान सोर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या बाबा भयणीचो एक उरलो जमो इज्रायलाच्या पुतां दुवांच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सोर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फांकोवन तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो आनी तीं भिरांती विणी रावतलीं. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीच्या शिमाचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतर हें देवाचे ओडोपकार आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगट्टां. परतून म्हणुया सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगट्टां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयोन आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंदभरीत जावन म्हजें कालीज जबाब. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगट्टां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो. ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायतां. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोदगीतां गायतां. आमचो जबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगट्टां. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. Sorvesporak zoi zoi Sorvesporak zoi zoi Sorvesporak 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 zoi zoi Santosacha ulasani Somborumya sogli ami Ho zolma dis anandacho नित्य आंकवार देवा मातेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रामाणीकपणाच्या सूर्याक मारियेन उदेसो केलो. Sorvesporak zoi zoi Sorvesporak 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 zoi zoi Sorvespor tumche save asun tumche save asun Mateva parmane Jesu Christache shub vartaman Mohima tuka sumia जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवय मारेक आनी जुझेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवचे आदीस ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुझेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें योजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें जुझे दाविदाच्या पुता मारियेक तुजी पोतीण कशी तुज्या संगाताक घेवंक भिव नाका कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय कित्याक
तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो। सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानवेल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली। हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। वाकाली तुका क्रिस्ता। मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज दबाज्यान सायबीण मांयच्या जल्माची परब आमी संभ्रमता। जल्माचो दीस आमकां सगळ्यांक एक खास दीस। धाकटुली भुरगीं पासून हॅपी बर्थडे गायन तर आयकत जाल्यार रोखडीच ताच्या तोंडार आमुरको हांसो खेळटा। मांयच्या पोटांत आसतनाच तावन हें हॅप्पी बर्थडे गायन तीं आयकतात। आनी जेन्ना जल्माक येतच भुरग्यां वाडटा वाडटा हें हॅप्पी बर्थडे कांतार आयकून तांकां इतलो संतोश भोगता की बाकीचें सगळें दूख विसरूंक तीं तयार जातात। भुरग्याचें देणें जावन आसा एक बावार्थाचें फळ, तें मोगाचें दान, देवान दिल्लें दान। आनी भुरगें मेळपाक काजारा दिसतान आमी देवा कडेन मागता। ह्या नव्या काजाऱ्यांक भुरग्याचें देणें दी सायबा म्हणून, आनी उपरांत घोव बायल मागता भुरग्याच्या देण्या पासत, गुरुजी मागतात, सोयरी मागतात, इश्टां मागतात, सायबा ह्या काजाऱ्यांक भुरग्याचें देणें दी। म्हणटच भुरग्याचें देणें एक बावार्थाचें फळ, बावार्थाचें देणें, मोगाचें दान। सायबीण मांयच्या मामी डॅडीक आना आनी जोकींक भुरग्याचें देणें जाय आसलें। आनी दुबाव बरें तीं देवा कडेन मागतालीं, सायबा आमकां भुरगें दी। देवान तांचेर दयाळ दिश्ट घातली आनी तांकां भुरगें दिलें, आंकवार मारिया दिली। दर जल्म दीस आमी पाळटांव पळयतो मनशाचो, आमकां जाय तें बरें घेवन येता। पयले सुवातेर संतोश ज्या कुटुंबांत तें जल्माक येता। नव्या भुरग्याचो जल्म जातोच तीन चेडो तर जायत जाल्यार आमच्या गोंयच्या संदर्भांत तीन फोगेट्यो पेटयतात मारण, आनी चेडूं जाल्यार दोन फोगेटी पेटयतात। तांचे मदें डिफरन्स आसा असें म्हूण न्हय, पूण समुदायाक गोमोक की हां तीन फोगेटी जाल्यार चेडो जाला आसता म्हूण, चेडो जाला आसतलो तांगेर वा चेडूं जाला, तें फोगेट्यांचेर गोमता। दुसरें आमी पेडा वाडटांव, जलोबी वाडटांव, चेडो जाल्यार पेडा दितात थोडीं, चेडूं जाल्यार जलोबी, आनी आतां लाडू दिवपाक लागल्यात लोक। कितें दिता तें गरजेचें न्हू, पूण कित्या पासत दिता, कित्याक तांच्या कुटुंबांत गोडसाण आयल्या, तांच्या जिवितांत संतोश आयला, खुशालकाय आयल्या ह्या भुरग्याच्या जल्मा उद्देशी। देखून व्हड हो दबाजो, आनी देखून सायबीण मांयच्या परबांक केन्ना आयज फोगेटी मारप, एक फोगेट पेटयली म्हणटच सांगता की आमी खुशाल आयज, कित्याक आमकां सायबीण मांय जल्मल्या। आमच्या जिवितांत गोडसाण हाडल्या देवान, कोडू काळोखी जिवितांत उजवाड आयला सायबीण मांयच्या जल्मा उद्देशी। देखून आमी सगळीं संतोश बरी जाता हें दाखोवड जाता। आमकां चार भाशेचे जल्म आसात। पयले भाशेन जो जल्म आसा तो जावन आसा बायोलॉजिकल बर्थ, नॅचरल बर्थ, जो आमी मांयच्या कुसव्यांत 9 म्हयने सारल्या उपरांत संवसाराचो उजवाड पळयता तो दीस ते भाशेन जल्माक येवप।
दुसरो जुल्म आसा जो आसा सोयबा वर्तो जुल्म सुपरनॅचरल आसा तो जाता आमच्या बावतिजमाच्या दिसाक बावार्थाचो जुल्म त्या दिसाक जावन आमच्या बावार्थाची यात्रा सुरू जाता हो बावार्थाचो जुल्म आमच्या बावतिजमाच्या दिसाक जाता तिसरे सुवातेर आमचो जुल्म जाता जेन्ना आमी पातोक सोडटा नवें मन नवें काळीज आपणायता कुंभसार जाता वी आर बॉर्न अगेन जशें आमकां बायगोन जुवांव आपल्या तिसऱ्या आवेश्वरान सांगता निकोदेमासाक बॉर्न अगेन नव्यान तुवें जल्माक येवंक जाय ही खबर सांगतना म्हणटकच दर एक पातकी मनीस जेन्ना कुंभसाराक वचून आपलें नवें जिवीत सुरू कोत्ता तेन्ना हो नवो जल्म आनी चवथे सुवातेर आमी जल्माक येतांव आमच्या मरणा उपरांत पुनर्जिवनपणाच्या जिविताक जल्मता सासणीक जिविताक जल्मता आज जी आमी परब करता ती जावन आसा सायबिणमायच्या ह्या संवसारांत जल्माक आयलोली बायोलॉजिकल बर्थ जालो पळय ती समरमणी आयज आनीक सायबिणमायच्या ह्या जल्मा दिसाक कित्याक आमी तिचेर अदीक लक्ष घालता ते आमकां आयची वाचपां समजूंक आदार दितात आयचे पयले वाचपांत आमी आयकलां मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप मिकायस हो प्रवादी हो मायनर प्रॉफिट इजायस हो मेजर प्रॉफिट जो आसा ताच्या काळार तो आसलो जेन्ना इज्रायलाचे वांटे जाताले एक राष्ट्र कशें आसलें ताची 12 कुळां तांचे उत्तरेक आनी दक्षिणीक ट्रायब्स वांटे जाल्ले कुळां वांटे जाल्ले तेन्ना हे ताचे प्रवादी कार्य ताणें चलयल्ले जे पवित्र सभेचे इज्रायल पोरजेचे फुडारी आसले ते लोकांक वायट मार्गदर्शन दिताले देवाच्या मोगा कडसून पयस व्हरताले लोक पातकांत रेवडलेलो आसलो आपल्या देवाक सोडून दुसऱ्या देवांचे पुजेक भोंवतालो तेन्ना ताची परगटणी जाताय त्या भायर आसिरियेचो राजा परतून परतून आक्रमण करतालो ह्या ट्रायब्सांचेर ह्या कुळांचेर इज्रायलाच्या आनी बाबिलोनकारांचो दडोय बी जेरुजाल्या शाराचेर आसलो रोसल्या काळोखी संदर्भांत एक उजवाडाची कीट पेटोवंक मिकायस येता देवाचो संदेश घेवन तूं बेतलेहमा सगळ्यांहून ल्हान तूं पूण तूं व्हड जातलें देव ल्हान आसा तांकां विचून काडटा बेतलेहमे धाकटुलें शार ताका देव विचून काडटा सेंटर जावपाक आख्या संवसाराचो मास जावंक सायबीण मांय बी ल्हान जाली आनी देखून आख्या मनीस कुळाक पावंक हे ल्हान ल्हानवीक वस्तुरेक देवान विचून काडली शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजूच्या जल्माची खबर आमी मोठवे आकारान वाचप घेतलां लांब आकारान आसा पळय ती आख्खी जेजूची वंशावळ आसा जिनियोलॉजी आसा आनी कशे भाशेन देव सायबिणमायच्या जल्माक जेजूच्या जल्माक तयार कोत्ता त्या आख्ख्या ह्या जिनियोलॉजी त्या वंशावळींत आमकां दिसून येता आनी सर्वे शेवटी ही जल्माची खबर जी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्या सायबिणमाय पवित्र आत्म्याचे शक्तीन गर्भ संभोवता जेजूचो 9 म्हयने तिका पोटांत सांबाळटा आनी उपरांत आमी ह्या आयज परब केल्या पळय ती जल्मा काडटा आख्ख्या संवसार मनीसकूळ सोडबुंडाराक रावतालो पातकाच्या गुलामपणांतली भायर सरूंक रावतालो आनी फकत सायबीण मायन होय म्हणलें देखून हें सोपोवन ही जी आस जी आमची आसली ती साकार जाता आनी देखून सायबिणीक येद्दो व्हडलो मान आमी दिता वेगवेगळ्या नांवांनी सायबीण मांक आमी उलो मारता वेगवेगळीं भाशेचीं फेस्तां सायबिणीचीं पयले सुवातेर अमक्या जाग्याक सायबीण मांय दिश्टी पडली मागीर त्या जाग्याचें नांव सायबिणीक घालता देखीक लुड्स फातिमा जाग्याक लागून ते जाग्याक ती सायबीण मांय दिश्टी पडली तें नांव मागीर सायबिणीक घातलें हो सायबीण मांयच्या खंयच्याय गुणांची वाखाणी करून सायबीण मांय सदांच आदार करपी सायबीण मांय कोण उलो मारता ताचे लाय आदार मागता ती आदार करता सदां काल देखून नांव आयलें पेरपेर सुकूर सायबीण पपेचल साकर
सो तिच्या गुणाची तोखणाय करपा खातीर हें नांव वापरलां. वो सायबीणमायच्या तिसरे सुवातेर सायबीणमायच्या जिविताचे गुटाचेर नियाळ करपाक देखीक आसुमती सायबीण आसामशन सायबीणमाय कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली हो गूढ सायबीणमायचो देखून ती परप तें नांव सायबीणमायक पडलें आसुमती सायबीण. वो चवथे सुवातेर जावं येता कोणे फावोर मागलो सायबिणी कडेन आनी तो फावोर मेळ्ळो सायबा सायबीणमाय आमकां साल्वार कर अशें कोणें मागणें केलें आनी नांव पडलें साल्वासांव सायबीण. सो सायबिणी कडेन कितें उपकार मागता आनी तो उपकार तुका मेळटा तें नांव मागीर तुमी सायबिणीक घालता. वेगवेगळ्या नांवांनी सायबीणमायक आमी वळखता पूण एकूच आमची सायबीणमाय आंकवार मारया. तर आयज तिच्या जल्माच्या दिसाक जो जो मनीस आयजूच न्हू पूण सदांच हे सायबिणीची भक्ती करता तो जेजू भाशेन जाता तो तिच्या बराबर सुर्गीच्या राज्यांत पावता. हे सायबीणमायचे वेगवेगळ्या जे विजन्स आसली अपॅरिशन्स थंयसर हे सायबीणमायन दाखोवन दिलां की जो तिची भक्ती करता तो जेजू बराबर स्वर्गार पावता. आनी येद्दे म्हत्वाची हो जागो सायबीणमाय कित्याक दिता पवित्र सभेंत. खुर्साच्या पलंगार रावन जेजून सांगलें पुता ही तुजी आवय आनी सायबीणमायक सांगलें अस्तरे हो तुजो पूत. म्हणटच आमी सगळीं सायबीणमायची सायबीणमाय जिका आमी माय माय म्हणून उलो मागता. ही एकूच परब आसा जंय सगळ्यां परस दादले चड आसतात हे फेस्ताक. हें फेस्त रस्त्याच्या सगळ्या नाक्यार तिट्यार खुर्सां कडेन कपेलांनी इगोर्जेन म्हणटा जाता सगळे कडेन हें फेस्त सारकें गाजता कित्याक आमकां सगळ्यांक आवयची भक्ती चड आवयचो जागो आमच्या जिवितांत चड आनी ह्या पासत अत्मीक वाटेन सायबीणमायक हो म्हत्वाचो जागो आमी दिवंक सोदता. तर सायबीणमायन कितें केलें तिणें जेजू संवसाराक दिलो आपल्या उतरांतल्यान दिलो आपले कोरणेंतल्यान दिलो आनी देखून आयज हे परबे दिसाक सायबीणमाय आमचे लागीं दुसऱ्यांक जेजू दिवंक आमकां उस्कायता. जेन्ना आमी दुसऱ्याचो अपमान उडयता दुसऱ्यांची आमी बेपरवा करता आमच्या उतरांनी दुसऱ्यांक आमी हर्ट करता दुसऱ्यांक आमी गाळयो आनी जास्त मारता तेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान जेजू भायर सरना. सायबीणमाय सांगता जेजू दी दुसऱ्यांक कित्याक हांवें जेजू दिलो आख्या संवसाराक. दुसरे सुवातेर कोरण्यांनी ती जेजू दिवंक कुस्कायता तिचें जिवीत ल्हानवीक जिवीत. म्हणटच आमी जीं ल्हान जातात देवा मुखार आनी मनशा मुखार ती सायबीणमाय भाशेन जेजूक दुसऱ्याक दिता. सायबीणमाय कुरपेन भरलोली अस्तरी पवित्र निश्कळूंक पातकां मेकळी. जेन्ना आमच्या पातकांची दूख धरून आमी भोगसणें मागता आनी जाता तितले बायगोवंत आनी पवित्र जावंक वावुरता तेन्ना आमी सायबिणी भाशेन जाता जेजू दुसऱ्यांक दिता आमच्या बायगोवन जिविता उदेशी. तिसरे सुवातेर सायबीण सेवेची मनीस साखरेची मनीस तिच्या जिवितांत जायते देखीक आसात. जेन्ना आमी गरजे वताक पावता घरांसान सुरू करून आदाराक वेता लोकांच्या हुस्को दाखयता तेन्ना आमी जेजूक दुसऱ्यांक दिता. आनी चवथे सुवातेर सायबीणमाय देवाचेर पातयेवपी मनीस जिवितांत आडकोळ येवं कश्ट येवं दुयेंस येवं पिडा येवं कसलेय काळोखाचे अणभव येवं सायबीणमाय देवाचेर बावार दवरपाक सोडिना. तिका देवाचेर विश्वास आसा आनी आमी जोण एकलो जी कोण देवाचेर विस्वास दवरता जिविताच्या सगळ्या वायट प्रसंगांनी फुडें वेता ती सायबीणमाय भाशेन जाता. आमच्या जिविताचे कश्ट मुखार व्हरूंक आनी दुसऱ्यांच्या कश्टांत वांटो घेवन हे भाशेन आमी जेजू जाता. तर ही सायबीणमाय ही आमकां देख दवरता देखून तिची भक्ती आमकां चड. जेन्ना आमी तेर्स करता घरांत तेन्ना सायबीणमायची बराबर आमी तेर्स करता मागणें करता आनी सायबीणमायचे बरोबर जो कोण मागता ताका मागलोले मेळटा कित्याक ती आमचो मोग करता. देखून आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार पाव माये अशें आमी तेरसाच्या वेळार मागणें करता. सायबीणमाय ह्या मागण्याक आमचो कुटूंब सांबाळटा आमचें उत्मीक जिवीत सांबाळटा
देंवचाराच्या चोपक्यांतले आमकां वाटायता आनी स्वर्गार पावयता. देखून आमी तेरसाक आनी सायबीणमायचे भक्तीक विश्वासी रावचे. दुसरे सुवातेर सायबीणमाय आंकवार मारिया सगळे पवित्र सभेची मांय देखून जेन्ना आमचे आवयांक आमच्या मांयक आमी मान रेस्पेद दितां तेन्ना हो रेस्पेद सायबीणमायक वेता. कित्याक ती बी एक अस्तुरी. देवान एक अस्तुरेक विचून काडले आपल्या सडवणीच्या इतिहासांत एक मुखी भुमिका पाळूंक एक रोल पाळूंक. आनी तशें आमच्या जिवितांत मुखी भुमिका पाळपी जावन आसा आमची आवय आमची मांय. आनी ह्या पासत ह्या आवयच्या दिसाकूय वा आवयचो दीस मनयतनाय बी आमच्या आवयांक मान रेस्पेद दिवंक आमी शिकुया. भुरगें जल्माक हाडपाक त्या पासून कितले कश्ट काडटात हें नियाळरूच प्रो ही मिलाग्रजी घडटा. मनशाचो जल्म ताचो कितलो क्रेडिट्स मांयक वयता. आनी पयशे दिवन वो तिका जेवण दिवन वो घर दिवन प्रॉपर्टी दिवन हे उपकार बादोवंक जायनात. हो उपकार फकत मोगान फारीक जाता. आनी ह्या पासत आमकां सगळ्यांक शेवट पासून आमच्या आवयाचो मोग आसचो. ताणें आमकां जिवीत दिलां हो आमकां व्हडलो उपकार. ह्या जिविताक आमी सदांच आभारी आनी उपकारी. तरेके वाटेन आसा आमची अत्मीक वाटेन सायबीणमाय जी आमची राखण करता स्वर्गार पावंक. दुसरे वाटेन आसा आमची संवसाराची मांय जी आमकां भावार्थाची आकारणी करून सायबीणमाय भाशेन जिवंक जेजू भाशेन जिवंक आदार करता. तर आमचें जिवीत सायबीणमायचें जावं आमचें जिवीत दुसऱ्यांक जेजू दिवतलें जावं ह्या मिसांत सगळ्यांक आमकां आदार मागूया. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबार्थ व्हडल्यान उच्चारुया. सतमानता देवाक सर्व पदवीदार बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या पुताक आमच्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो आंकवार मरे तावन जल्मलो पांचपल्या ताका ताणें कोस सोसले ताका कुरसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिटिलो देंवलो तमेल्या मोदें देंवलो जिवन जालो सरकार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें ताण जिव्यान मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकचार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जिवंतपण सासनाचे जिवीत आमेन. थोडी मागणी बाबार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या बाप साहिबान भीष्म साहिबान यादनिका आनी मोटवाशी आपल्या पोरजेची सेवा करतना मारियेन तांकां पिडा मेकळे दवरूंक आनी सगळ्या वायटांतले सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान माता बापा आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या पासत मागुया आनी हे पिडे खाल जाल्ल्यांची सेवा करतात तांकां सोमेस्तांक सांबाळ आनी हे पिडयेक बेगीन वखद मेळूंक मारियेक फुडें घालून बापाचो आदार मागुया. विश्वासान माता बापा आमकां दोन आयकून घे. मारिया आमच्या दर एका कुटुंबाची आस्कारीन तर आमचेर येतल्या सगळ्या आडकोळीन आनी परिस्थितींनी तिचें तेरसाचें मागणें सदांच आमच्या कुटुंबांनी करूंक बापाचो आदार आमकां सोमेस्तांक मागुया. विश्वासान माता बापा आमकां दोन
परब करूंक आदार दितल्यांक आनी वावुरतल्यांक आमच्या क्रिस्ती भाव भयणांक ओ क्रिस्ती भाव भयणांक आंकड्यार रावतल्या आनी समेस्त परदेसान वावर करतल्यांक मायेन आपले भलायकेन सदांच सांबाळूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. मारियेन सगळ्या कुटुंबांक आपल्या मातांत सांबाळूंक इस्पेर्तीन आमचे हे भयणीक सोपून गेल्ले भयणीक आनी हेर सगळ्या सोपून गेल्ल्यांक सोर्गींचे राज फावो कोर म्हूण आनी आसलोल्यांक खुशालकाय बोरी बोलायकी आनी मोगान जियोंक आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोयेर आयकून घे. जण एकल्यान आपणाक कितें जाय तें वेळार मागचें. थोड्या गो बायलांक भुरग्यांचें देणें ना, तांकां भुरग्याचें देणें मागुया. कुटुंबांत सोंबून तुटलेले आसात गो बायल भुरग्यां मदें आवय बापाय मदें, कुटुंबां खातीर मागुया. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, लांबिकायेन आनी भावार्थान कांय मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यांत, कांय मागणी आमच्या काळजा मनांत हाडल्यांत आनी आमी मागूंक नकळो तें पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटन वेला गीत गावया C15 page 34. देवा उठो आमी घेतला ताका हावी जबाब दिला. जबाब जावनी जिवीताचो ओगान केले पेटोनेचो. बापा तुचे उतर मानतो ओगान तुका जिवीत वोमकार. बापा तुचे उतर मानता ओगान तुका जिवीत वोमकार. बापाक सोबो दिले जिवी ताच्या उतरार बांदून हाडून इस्पेटोने जेजू वरवी आत्म्याचे पो आमचे देवता. बापा तुचे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमकार. बापा तुचे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमकार. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आतांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आख्या बाराख्या सुविच्या देवाक सुरेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, वडा मोगान आंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सैम घेतलोल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयच्या आंकवारपणी बाळूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर्व बंदवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करतां तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हें आमी मागतां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
Surbispor tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Am ci calzau paruia. Ami sorespora tai vu barta. Sorbespora cam cea de bag din basuia. Voi voșami corung favo. Sorbespora povitru bapa. सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व ताई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा जल्मल्ले नीती आंकवारी मारेक आम्ही नमान करताना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाकांटाव तुका वंदिताव तुझी किर्ती परगोट्टाव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांभाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय झाली आणि सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उदेशी देवदूत आणि सुर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकांटात तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव Dolbaran so sorvis por tu Ovi Dolbaran so sorvis por tu Sorga li son sarbolia Tu cha voi boga Son sarbolia, lucha voi boba. Un sorghi, tu caso hi so. Solve spora ce navi, e da ta caso. Sorbes por accinavi, eta tacaso. Un sorghi, tu caso iso. Bapa, coros tu un povitr, tu un soglea povitr panaci zor. Tu già povitr atmeang dadun, ही देणी पवित्र कोर म्हणून आम्ही मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी जेवण जातोस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळस नव्या आनी सासणीक कोरराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बावार्ताचो गुड परगोटूया सुमया जेजू तुजे मरण आमी समोरुंगता तुजे पुरोवन जीवन पूण आमी परगोटा तुज्या येड्या आमी वत्रेता
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय मेल्ल्यांचो उगडास करुया पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बायगोन जुजे बायगोन धर्म दुता बायगोन जुजे वाज आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू ता पवित्र आत्म्याच्या एक पौणा चोर पोद बेदार बापा सोरबंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन उचारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजोडवीक पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजबोट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणार लांबिकायेन आनी बाबार्थान ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली अत्मीक कुमियावांचे मागणें म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू
आनी तुका मोजा ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेता। या वेलार तुझे भोव ओमोलीक मास रोगोत मोजान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी मोजा कालजांत ये म्हूण हांव मागता। मोजा कालजांतूच आसलोले पोरी तुका हांव वेंग मारता आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवोडटा। तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मो नाका। आमेन। प्रार्थुया। प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली बायगून आंकवार मारया आख्या संवसाराचो बरमासो आनी मनशांचे सडवणीचे फांते म्हूण आमी वळखता। देखून दिनवासी आनी संतोष भरीत काळजन तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला। तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक, बावार्थान ताका आपलो सोडवणार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटांत सदांकाल जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता। त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं। तुमचे सभे आसूं। सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हडो उपकार। गीत गावया T23। देव बरें करूं म्हणटा दिवाळेच्या पादिगाराक, जुईच्या पादिगाराक आनी आयच्या दिसाक ह्या वडचण्यांनी आमकां हिंगासोर हाजीर जावन ह्या कपेलान मीस तिणें फादर सांतुळ न्हिलो तो पाजेवास ह्या रिट्रीट सेंटरान असिस्टंट डायरेक्टर काम करता। ताका चडान चड फादर सांतुळ न्हिलो तुका आमी सगल्यांच्या नांवान तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा। तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा ह्या दिसांनी हांव वावुरल्यात चडशे सगले फ्रांसिसूच, हो फ्रांसीस मार्कीस आनी हो कुशीचो फ्रांसीस जावं जायत्या जाणांनी हेरांनी आकोडकारांनी काम केलां। सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा। खरीच पुणी विलियमांक आमच्या कॉलिनांक तेणी हिंगासोर येवन हें आयचें सगलें बरे भाशेन मांदावड करपाक आपल्याचो आदार दिलो आनी सगल्यांक कोणें इसरलां जायत मात सगल्यांक एकाच थाळ्यान म्हणटा ह्या सायबणे मान तुमची रोपडपट बेसां घालचीं आनी वर्सा वर्सा तुमी उमेद दाखयतात। जायतो लोक येवंक सोदतालो मात परिस्थिती प्रमाणे येवंक जायना। ही परिस्थिती सायबणे मान ह्या वर्सा भितर काबार करची आनी फुडल्या वर्सा आमी सगलीं एकवटान हिंगा योग जावचे। सगल्यांक देव बरें करूं। ही हांवूय एक संदी घेता पयले सुवातेर ही मिसाची मांडावळ चलयलेल्या आमच्या सगळ्या भाव भयणांक बरे भाशेन तुमी हो सेवादन करूंक आदार दिलो तुमकां देव बरें करूं। आनी ह्या कॉपिलाक लागू जावपी सगळ्या आमच्या भावा भयणांक पादवीकाराच्या नांवान खुशाल बरी संतोष बरीत सायबीण मायच्या जल्माची परब हांव आवडेता। देवान तुमकां राखूं सांबाळूं भोव करून ह्या दिसांनी जेन्ना कोवीड ही पिडी एकदम मारेकार जाल्या आमकां सगळ्यांक राखूंक सांबाळूंक आनी पिडेचेर आड झुजूंक ती सायबीण माय आमकां आदार मागून दिवं। तू तीर गे बोलोले राणी तू
स्वर्ग संसाराचे सदाचा ज्या मोगान लासलो रे सांडुना कमाए मोगाचे पामाए यो माए हे आमका तुझ्या गोपा पामाए यो माए हे आमका तुझ्या गोपा